श्रमधाम कन्सेप्ट हो जर एक हल्ली जर एक लॉन्च जालो जाल्यार ताजी कल्पना की ताजी फाटली पार्श्वभूमी आसा न्ही ती लॉंग बॅक आसा. श्रम करून काम करून केल्लें घर थांब. चंदेरी सोनेरी चमचमता चांगला चमचमता चांगला चमचमता चांगला. हांव गांवांतल्यान आयलो. गांवांतली सगळ्या प्रकारची परिस्थिती हांवें पळयला भोगला आनी त्या सगळ्या परिस्थितीचो अनुभव आसा. लोकांच्या युनिटीन लोकांच्या सहकार्यान काम करपाची जी परंपरा ती जुनी आसा तीच परंपरा परत एकदां कार्यकर्ते गांवचे हितचिंतक बरे मागपी हांचे कडेन ती परत परत दवरची पडली म्हाका. आनी तातूंतल्यानच ही श्रमधाम कन्सेप्ट आसा. श्रम करून काम करून केल्लें घर थांब अशा तरेचो कन्सेप्टाचो विचार करून तो कन्सेप्ट आमी काणकोण म्हालांतल्या अशा अत्यंत शेवटचो मनीस आसा न्ही ज्याच्या तकलेचेर छप्परच ना सारकें अशा मनशाक घर दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान श्रमधाम संकल्पना आमी सगळ्या कार्यकर्त्याच्या मदतीन आमचे वेलविशर चिंतक आसात तांच्या मदतींतल्यान जे आसा न्ही ही संकल्पना भायर आयली. समाजात टर्र मारपी फकाणां मारपी आसा न्ही ह्या लोकांनी टर्र मारले आमची सुरवाती. केन्ना केन्ना आमचे म्हजे कार्यकर्ते म्हाका तो अनुभव सांगतात की लोक कशे फकाणां मारताले आसा न्ही. सुरवातीक जे आमी घर घेतलें त्या वेळाचेर फोन मारताले हें एक घरान थांबपाचें म्हणून तें आनी फुडें कांय जावपाचें ना म्हणून तें. आज एकाच प्लॉटांक जेन्ना 20 घर घेता त्यामुळे सगळ्या लोकां मदें एक प्रकारचो विश्वास निर्माण जाल्लो आसा आनी आज लोक फुडें जावन फुडें येवपाचे लागले आसा. जो सामान्य घटक जो आसा तो कितें तरी जावंक शकता अशा तरेचो विश्वास लोकां मदें निर्माण जाल्लो आसा. इलेक्शना काळाचेर आमी घरोन घरी प्रचार करता. हाजे पयलीं ती परिस्थिती पळयली आमी. आतांय जी परिस्थिती पळयली फाटल्या इलेक्शना वेळाचेर पावसाक आमकां रावपा जायना. सगळें उदक सामकें लायट ना काय ना काय ना आनी ते जायना जावन आमच्यांनी चेड्याक बी काम ना काय ना. तेंच हांव चिंत्तालें सदां म्हाका अशें कोण येयल्यार बी भुरगीं फ्रेंड बी येता न्हू बेश्टे बरी अशें दिसता दारान बीन अशें करून बरें दिसना पळय. म्हाका मर्याद अशी दिसता अशें अजून म्हळ्यार मर्याद अशी दिसता म्हाका कोणा आपयपा म्हण. भुरग्यां सुद्दां सांगता तुमी कोणा हाडूं नाका रे थिंगा अशें म्हण हांव सांगता भुरग्यांक. खूब वर्सां जालें हांव रावतां आनी हांगा हिंग रावले कडेन एक सुद्दां कोण आमकां चोयलो ना. खूब लोक हिंग पंच सरपंच निवडून गेले म्हाका कोणीय आमकां आदार दिलो ना हिंगा. हांव आई कारवारचें लग्न करून हिंगा हाडलें म्हाका. आतां घोव गेल्ले आतां 5-6 वर्स लागताय. जुनाक 27 तारखेक गेल्लो. आज तशें दीस काडटाय कितें करताय न्ही कोणा कडेन मागपा सारकें ना आनी म्हाका पळयतलो म्हणल्यार पळया गो म्हणल्यार थोडे पयशां पळयतली सद्दां पळोवपाक शकना न्ही. एक दिसा पळयतली सद्दां पळोवंक शकना. आतां कितें काम करता म्हण अजून कांय कोणा कडेन मागलें ना. काडटा करता हें काम करून कितें खर्च करता. हांव एकटें काम करपाचें आनी कोण ना. घर सांग मोडो पावलें न्ही आतां तेंचे आतां माग जा पळय अशें करून उदक आख्खी बरो न्ही म्हण आनी इतल्या म्हळ्यार उदक म्हण अशें करून उदक भरता आख्खी पांय इतली म्हळ्यार आतां चलता लागता पांयांनी. आतां पावसा बीन आनी उदक असो सकयल पडटा अशें आख्खी
सुद्दां सकयल पडटा आनी मागीर ती वाशी बीन वायटीन खायलाय सगळे आनी आनी ती आनी सांगता तुका आमची परिस्थिती खूब न्ही हांगा कामां गेल्या शिवाय आमकां कांय मेळना पळय खावपाक जेवपाक हाडपाक खूब गरीब परिस्थिती मागीर ताका लागून आमगे घर तशें उरलें. आमगे घर पयलीं खूब कळटालें कापेत धापून सगळें धापून दवरला आनी पावसाक खूब उदक पडटालें. आमकां आधार ना कसले आधार ना रे बाबा कसले आधार ना. पण ह्या इलेक्शनाच्या वेळाचेर ह्या विशया संदर्भात ते एक पक्कें म्हणजे ताका रूप दिवपाच्या दृश्टिकोनाच्यान आमी पळयत आसतना आमी कांय घरां ज्या घरांचेर छप्परच ना अशा घरांचे विजीट करताले. त्या अशा लोकांक आमी आमची मत दिवपा खातीर अपील करताले आनी त्या वेळाचेर तांची तें स्थिती अवस्था पळोवन जे आसा न्ही मन पाजरतालें, मन त्रास जातालो. त्या वेळाचेर त्या लोकांक हांवें सांगूंक ना तुका हांव घर बांदतलो पण नक्कीच ही परिस्थिती बदलपाक जाय, त्या लोकांक मदत करपाक जाय आनी ह्या लोकांक मुख्य प्रवाहाक हाडपाक जाय असो एक संकल्प हांवें त्या वेळाचेर मनाक घट्ट केल्लो. ताकाच एक मूर्त स्वरूप आयिल्लें आसा. श्रमधाम या संकल्पनेचो दीप प्रज्वलन करून हांगासर शुभारंभ जाता. ह्युमन डेव्हलपमेंट म्हणजे मनशाचो जो विकास करपाक जाय ताची सुरवात ताका घर दिल्या पासून लायट दिल्या पासून एक्च्युअल मनशाचो विकास जाता तो ताणें आतां करपाक सुरवात केला की ज्या पद्दतीन तांच्यांनी आपलें विजन दवरलां तें विजन पुराय करपाक सरकाराचो आनी वैयक्तीक म्हाजो तांकां पुराय तेंको आसतलो ही हांव निश्चित रित्या सांगता. बड्डे गांवांक खोतीगांवाच्या गांवांक अशेंच एक झोपडी आशिल्ली म्हणजे जस्ट वयल्यान ताका ताडपत्री सोडलेली आनी तें घर हांवें इलेक्शनाच्या पयलीं पळयल्लें आनी सगळें आमी कार्यकर्त्यांक त्या वेळाचेर सांगिल्लें की हें घर आमी बांदुया. आनी ज्या वेळाचेर ताका आमी हो विशय घेवन गेलो पळय ताच्या फॅमिलींतल्यान आपयलो की ताका बाबडा तें घर बांदता हें ताका पटलेंच ना. सामके लागींचे कार्यकर्ते आसा न्ही एक 7-8 कार्यकर्त्यांक हांवें म्हाजे बरोबर व्हेलें. आमी एक म्हणजे घर पळोवपाक वचया. म्हाका कल्पना आशिल्लीच त्या घरा संदर्भात आनी आमी वचून बसले ताणें आमी वेलकम केलें. त्या घरांतली जी परिस्थिती आसा न्ही एक चलो ताका एक्सिडेंट जावन ताजे दोनूय पांय निकामी जाल्ले आशिल्ले. मध्यंतरीची आवय बाथरुमाकच पडली आनी कमरेचें तेजें हाड मोडलें म्हणजे ती तशी उबी रावपाक शकनाशिल्ली. आनी एक चलो आनी एक चली ऑटिझमाचे मोठे शरिराची की तांच्यांनी काम करपाक जाय ती डिजेबल. बापूय जवळ जवळ 70-75 वर्साचो ताच्यांनी काम जावपाक जायना. फक्त त्या घरांतली एक चली काम करपी अशा घरांक आमी प्रवेश केलो. आमच्या जिवनाक आनी कांय फरक पडचो ना आमी अशेंच जगपाचें अशा तरेचो तांचो मनोरथ दिसतालो. आमी 4 गजाली केल्यान उलयले आयले. मागीर हांव परत तेन्ना ताका सांगलें की आमी तुजें घर बांदपाचो विचार करता बाकी सगळें. जुन्या काळांत गेले जर जायत न्ही एक 50-60 वर्सां पयलीं 100 वर्सां पयलीं गेले जर जायत जाल्यार आमकां लक्षांत येता हांगा पयशाक खंयच व्हॅल्यू नासतालो, किंमत नासताली, मनीसपणाक किंमत आसताली. तेंच मनीसपण जें आसा न्ही तें जागी करपाच्या दृश्टिकोनाचो आमचो प्रयत्न. आमी सगळ्या लोकां कडेन अपील केली की आमकां 1 रुपया दियात. हांगा पयशे इम्पॉर्टंट ना. हांगा त्या मनशाचो इनवॉल्वमेंट आसा न्ही श्रम जो आसा न्ही तो म्हत्वाचो आसा. म्हणून ताणें 1 रुपया बरोबरच ताणें आमकां
एक दीस तांणी श्रम दिवचे ही आमची अपेक्षा आमी व्यक्त केली. दिसाक एवरेज जे आसा फाटल्या दिसांक पळयतालो एक 5,000 लोक तरी जे आसा न्ही की एखाद्या वेळाचेर आपल्या एक दिसाचो पगार म्हणून सांगतालो, कोण म्हणटालो आपल्या आठवड्याचो पगार म्हणून सांगतालो. आनी अशें करता करता 5,000 एक दिसाचो पगार पासना 5,000 पासना हांगा 1,00,000-2,00,000 रुपये देणारे लोक सुद्दां जे आसा न्ही काणकोणांतल्यान किंवा अन्य भागांतल्यान आयले. त्यामुळे ह्या 20 घरां खातीर आमकां खूब जाणां कडेन पयशे मागपाक पडले अशी ना, लोकूच उत्स्फूर्तपणे ह्या कॉन्सेप्टाक सपोर्ट करपा खातीर फुडें आयिल्ले आसा. ना 20 घरां ती आमकां लक्षांत घालें आमकां सक्सेस रेट जी आसा न्ही कशें जावंक शकता, कितें जावंक शकता. मार्च 25 तारखेक आमी लॉन्चिंग केल्लें. खरें काम जें आसा न्ही एप्रिलाच्या 1 तारखेच्यान सुरू जालें. आज मे एंडाक आसा आमी सगळे आनी 2 म्हयन्याक आमी हे सगळे घरां कंप्लीट करपाक शकता. म्हणजे एक जबरदस्त कॉन्फिडन्स आमकां आयिल्लो आसा. आनी तें करता आसतनाच की आज गोंयभरांतल्यान वेगळे उद्योजक वेगळे लोक आसा न्ही ह्या प्रकल्पाक सपोर्ट करपा खातीर आयला. ह्या 20 घरांच्या लोटांतल्यान खूब कितें शिकलो की आमी आतां फुडल्या काळांत वर्सभरा सुद्दां आसा न्ही 100 घरां आमकां कंप्लीट करपाक शकता. तें व्हडलें कठीण कांय दिसना. एक उत्साह म्हज्याय मदें उत्साह आयला. आमकां समर्थन देणारे लोक आसा आनी त्याच बरोबर आमचे सामान्यांतले सामान्य कार्यकर्ते एखादो मेस्त आसलो गवंड आसलो तोय उत्साहान आमी फुडें आयिल्लो आसा. कोण पंच सरपंच बाकी हे सगळे लोक येता इतल्या मोठ्या प्रमाणात जेन्ना फुडें वता त्यामुळे म्हाका घडयेक आज काणकोण भायर सुद्दां जे आमचे वेल्युशर आसा ते सुद्दां ते सांगतात की आमच्या गांवाक तूं येवचें आनी घडयेक जर तशी जर ताकद मेळ्ळी आनी तो कन्सेप्ट आयलो जाता न्ही काणकोण भायर सुद्दां जे आसा न्ही ह्या श्रमदान योजनेची आमी शुभारंभ करतले. ज्या मनशाक आपलें घर जावंक शकता, आपलें घर आसूंक शकता आनी आमी घर वतकच ताजें आमी घर बांदून दिता हो विशय ताका पट्टोच नाशिल्लो. म्हणजे सुरवातेक सादारणचे 3-4 दीस तर तो कामाक आयलोच ना आनी त्या नंतर हळू हळू ताका जें घर उबी जाता तें तातूंत ते लक्षांत येयलें खूब लोक इनवॉल्व आसा तातूंत हें जालें. आनी ज्या वेळाचेर हें घर कंप्लीट जालें अवघे आमी 33 दिसां भितर घर कंप्लीट केलें. आनी 33 दिसां करता आसतना आमी पयलेंच घर आशिल्ले कारणान घर प्रवेश मोठ्या प्रमाणान सगळ्या लोकांक आपयल्लो आनी बाकीचे सगळ्यो विधी केल्ल्यो आनी विधी जातकच जे आसा न्ही आज आमचे खूब मान्यवर आमी लोक आपयल्लो आनी त्या वेळाचेर सगळ्यांच्या उपस्थितीन जी आसा न्ही चावी आमी ताका दिली. बरोबर चालू राहिलेच येईल काय हरकत ना दोघा एकमेकांना सांभाळून घ्या. लायफाच्यो सगळ्या प्रकारचे फेजीस हांवें पळयला. म्हणजे हांव म्हज्या गांवांतल्यान श्रद्धानंद शाळेक जेन्ना हांव शिकतालो म्हणजे 5वी करता 9 किलोमिटर चलत वतालो 9 किलोमिटर परत बॅक येतालो. रस्ते नाशिल्ले तशी दळणवळणाची साधनां नाशिल्लीं. ह्या स्थितींतल्यान म्हजें शिक्षण घेतलें आनी शिक्षण घेतल्या उपरांत हांवें म्हज्या गांवा खातीर काम करपाक जाय. म्हजे शिक्षणाचो किंवा म्हजो अनुभव आसा आनी तो ताजो परतफेड जे आसा न्ही म्हज्या गांवांक करपाक जाय. म्हजे सारको कार्यकर्तो आसा न्ही की आमी मातीक काम केल्लें आसा. हांव शेतकार शेतीचे खूब प्रयोग केल्ले आसा आनी तातूंत श्रमदान जें आसा न्ही ताका खूब हांवें म्हत्व दिल्लें आसा. त्यामुळे खोरें विकप पिकास विकप घण मारप फातर फोडप जें आसा हें म्हाज्या बाबतींत तशें खूब नवीन कांय ना. आनी आज जरी त्या पदाचेर आसलो आमदार नासलो किंवा सभापती आसलो मंत्री आसलो की कार्यकर्त्यां बरोबर काम करपाक म्हाका इल्ली लज दिसना. आज सभापती पोस्टाचेर हांव आसले कारणान की आज घराच्या संदर्भात तो विशय करतात. 20 घरांचे आमी चावी दिवपाची कल्पना करतात. त्यामुळे प्रचंड सगळ्या लोकांनी म्हज्या पोस्टाचो आदर दवरून जे आसा की हांवें जें अपील केलें ताका मान दिवन जे आसा न्ही लोक रिएक्ट जाले आनी ही सत्य ही गजाल हांव एक सांगताली घर बांदपाचें श्रमदान आनी ही सत्य स्वरुपांत हाडपाच्या दृश्टिकोनान जें आसा न्ही ती खूब जाणांचें योगदान आसा. त्यामुळे हाजें क्रेडीट जें आसा श्रमदान जें फक्त म्हाका एकट्याक न्ही हांवें ती कल्पना हाडली पण कल्पना उखल धरणारे लोक आसा
जे आमचे कार्यकर्ते वेलविशर आसतले आमकां डोनेट करतले आसतले ह्या सगळ्यांच्या मुळें जे आसा न्ही श्रमदान ही संकल्पना आसा न्ही सत्याक आयली आनी ताच्या मुळेच 20 घरांची चावी दिवपाचो आमी कल्पना करपाक शकता.